येवकार गोंयकारांनो, म्हजें नांव मायकल केरोज, गांवान आसगांवचो आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो मेंबर। आयज आमी गोवा स्टेटहूड डे मनयतात। आमी आमच्या गोवा स्टेटहूड डे जो आमकां मेवला तेका आमी खरोच वालो दिता काय? आमच्या गोंयान आमचे रायट्स गोंयकारांक मेवल्या काय? आमचे गोंयान जे गोंयकारांचे जागे असले ते गोंयकारांक आसात काय? आमच्या गोंयान जे रायट्स आमच्या गोवन्सांक मेळपाक जाय आसले ते रायट्स मेळपाक लागून गोंयकारांक कायदो केला काय? आमच्या गोंयान आमची अस्मिताय, आमचे कल्चर, आमचे हेरिटेज जे आसा ते सांबाळपाक गोंयकारांक कायदो केला काय? आमी आमची गोंयची ज्यो जमनी आसात त्यो प्रोटेक्ट करपाक आमकां कायदो केला काय? आयज आमी गोवा स्टेटहूड डे मनयतात आनी आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री हॅपी गोवा स्टेटहूड डे म्हणून तेणें आपलो स्टेटमेंट दिलो आसा। पूण खरेंच गोंयकार आयज ह्या हॅपी स्टेटहूड डेयाक साजरो करतना खरेंच हॅपी आसा काय? कित्याक जे गोंयकाराक लागून जावपाक जाय आसले ते गोंयकाराक जाल्लेले ना। आनी आयज ह्या गोंयान आमची जमनी, आमचे जागे, आमचे हक्क, आमचे कल्चर, आमच्यो हेरिटेज, आमचे धन्ने आमकां प्रोटेक्ट करपाक, आमच्या गोंयांक आनी आमच्या गोंयकारांक लागून हाडपाक हेका एकूच विशय आसा आनी एकूच पर्याय आसा, ती म्हणल्यार आमची गोंयची रिजनल पार्टी RGP, जी फुडाराक आनी हेजे पयलीं झगडा दिलेली आसा आनी फुडाराक आमच्या गोंया खातीर आनी गोंयकारां खातीर वावुरतली आनी गोंयकारांचे रायट तांकां दिवपाक, हक्कान दिवपाक ही वावुरतली। सो हांव मागता तुमचे लागीं की आमच्या गोंयच्या रिजनल पार्टीक आमी सपोर्ट करुया आनी आमची पार्टी आमी वयर हाडुया। देव बरें करूं।